जेन्ना थर्ड डिस्ट्रिक्ट हो डिक्लेअर करतात, थर्ड डिस्ट्रिक्ट जावचो अशें म्हणून आमकां न्यूज मेळ्ळो की गोंयाक थर्ड डिस्ट्रिक्ट करता म्हणून. कळ्ळें न्ही. जेन्ना आमकां न्यूज मेळटा बरोबर म्हाका तें कळ्ळें आनी त्याच दिसाक सकाळीं जुलयाच्या म्हयन्याक लास्ट जुलयाक ताणें डिसिजन घेतलो, एक क्वेश्चन रेज जाल्लो थर्ड डिस्ट्रिक्टाचो. तेन्ना म्हाका कळटा बरोबर हांवें एक वॉयस मेसेज घातली आमच्या ग्रुपाक, केपेंच्या ग्रुपाक हांवें वॉयस मेसेज घातली की थर्ड डिस्ट्रिक्ट जाता आनी कुडचड्यार ताचे हेडक्वॉर्टर्स करता अशें म्हणून आयकलां म्हणून. कळ्ळें. आनी ही वॉयस मेसेज मागीर रोखडी व्हायरल जाली, विथीन हाफ एन आवर व्हायरल जाली आनी ती सगळ्यांक कळ्ळी. आनी मागीर रोखडोच म्हाका आमचो बाब अंजेलीस, आमचो केपेंचो एक बिझनेसमॅन आनी तसोच म्हाजो वायस प्रेसिडेंट तो केपें सिटीजन कमिटीचो, ताणें म्हाका कॉल केलो, ताच्या बाबू कवळेकरान कॉल केलो, बेतलांतले फारूक खानान कॉल केलो, संदेश हेगड्यान म्हाका कॉल केलो आनी म्हणलें की बाबू कवळेकरान सीएमा कडेन अपॉइंटमेंट घेतला की ह्या थर्ड डिस्ट्रिक्टा बद्दल. आनी हें म्हाका सारकें एकाक सुमार अशें जालें आमचें. आनी आमी आवा शिवा करून आमी गेले, हांव अंजेलीस फारूक संदेश हेगडो आमी मडगांव मेळ्ळे आनी आमी गेले खंय पणजी गेले सीएमा बंगल्यार. ती ऑलरेडी बाबू कवळेकर आमचो आदलो डेप्युटी सीएम आनी आमचो आदलो आमदार थंय आशिल्लो, ताणेंच तें अपॉइंटमेंट घेतिल्लें सीएमा कडेन. आनी आमचे कावन्सिलर थोडे आशिल्ले केपेंचे आनी थोडे आमचे ठरावीक थोडे केपें सिटीजन आशिल्ले आमचे केपेंचे नागरीक. तेन्ना आमी सीएमाक सगळें एक्सप्लेन केलें आमच्या केपेंच्या बद्दल. कळ्ळें न्ही. एक्चुअली थर्ड डिस्ट्रिक्ट नाका आशिल्लें कित्याक गोंय आमचें ल्हान आनी म्हाजे कितें आशिल्ले विचार की थर्ड डिस्ट्रिक्ट नाका, जर करतात जाल्यार सेकंड हें आशिल्लें म्हाजें की केपें हेडक्वॉर्टर्स करचो. जर कुडचड्यार हेडक्वॉर्टर्स करता जाल्यार आमचें केपें सावथाकूच आसचें. तर सेकंड ऑप्शन तांणी केलें, थर्ड डिस्ट्रिक्ट केलें, केपें हेडक्वॉर्टर्स अशें म्हूण डिक्लेअर केलें आनी ताका खुशावती नांव दिलें. हें पळय खुशावती न्हय. कळ्ळें. तर हांव ह्या सीएमाच्या डिसिजनाक हांव वेलकम म्हणटा, वेलकम करता. आनी आमी सीएमाक तेन्ना पटोवन दिलें की केपेंच्या बद्दल केपें आमचो एक पयलींच्यान एक हेडक्वॉर्टर्स पुर्तुगेज टायमाच्या पयलीं, पुर्तुगेज टायमार आनी मागीर सुद्दां. कित्याक काय म्हणल्यार हो पळय थर्ड डिस्ट्रिक्ट पळय आसा हो 4 तालुक्याचो, सांगें, केपें, धारबांदोडा आनी काणकोण. तर हे 4 जर तालुका जर पळयले जाल्यार केप्याच भितर सगळीं ऑफिसां आशिल्लीं, केप्यां सगळीं ऑफिसां आशिल्लीं. मामलेदार ऑफिस, सब रजिस्टर ऑफिस, एग्रीकल्चर ऑफिस, टीसीपीची ऑफिस, सगळीं ऑफिसां सगळीं केप्यां आशिल्लीं. नाशिल्लीं ती 2 ऑफिसां, डेप्युटी कलेक्टर आनी एक आरटीओ ऑफिस. ते डेप्युटी कलेक्टर ही ऑफिस 1988 आयलें. हांव इन डिटेल वयता मातशें. आरटीओ ऑफिस उरलें 88. तेन्ना आरटीओ ऑफिस ती केप्यां हाडची म्हणून हांव आवा शेटकर आनी शेखर शेटकर आमी तिगांनी फुडाकार घेतलो. तेन्ना शेखर शेटकर म्हणटा तो आमचो मोटरसायकल्स एंड रिक्षा एसोसिएशनाचो फावंडर प्रेसिडेंट आशिल्लो. आमी फुडाकार घेतलो आनी सगळे आमी वचोन मेळ्ळे. आमच्या त्या टायमार आमदार आशिल्लो वैकुंठ देसाय, ताकाय मेळ्ळे आमी. सीएमाक वचोन मेळ्ळे आमी प्रताप सिंग राणेक. तेन्ना हांव आनी आवा गेल्ले. आनी तशेंच आमी वासू पायक गांवकरचो काणकोण पैंगीणचो आमदार आशिल्लो आनी तो आरटीओ कमिटीचो तो चेअरमॅन आशिल्लो. ताणें आमकां सपोर्ट केलो तेन्ना की आरटीओ ऑफिस केप्यां जावची. केपें इज अ सेंटर म्हणून. केपें इज अ सेंटर. जर काणकोण जर आपण हाडली जाल्यार तुमकां पयस जातलें, सांगे लोकांक, धारबांदोड्या लोकांक, केपेंच्या लोकांक. तर ताणें आमकां कोऑपरेट केलें आनी इवन आरटीओ ऑफिस सुद्दां आमकां मेळ्ळी 1988 केप्यांक. ते सगळे आमी सीएमाक सांगलें. आनी पुर्तुगेज टायमार आमचो सिव्हील कोर्ट आशिल्लो, सगळीं ऑफिसां आमची आशिल्लीं, ते सगळे आमी सीएमाक पटोवन दिले. कळ्ळें न्ही. आनी सीएमान ताजेर आपण स्टडी करता म्हणलें आनी ताणें ताजेर डिसिजन घेतलें. आनीक हे थर्ड डिस्ट्रिक्ट आनी केपें हेडक्वॉर्टर्स आनी खुशावती नांव दिवन थर्ड डिस्ट्रिक्ट केलें. हांव ताका वेलकम म्हणटा. आनी ताचे बरोबर आमचे आदले डेप्युटी सीएम तशें आमचे आदले आमदार बाबू कवळेकराकय बीन ताणें तो फुडाकार घेवन बेगीन बेगीन आमकां सीएमाक फुडें व्हेल्लें. आनी आमचो आतांचो आमदार बाब एल्टन डिकोस्टा ताणें असेंब्लीक हें केल्लें की जावचो म्हणून थर्ड डिस्ट्रिक्ट. तशेंच सुभाष फळदेसाय सांग्या वयल्या आमदारान ताणें हें केल्लें की केपें जाल्यार अशें बरें म्हणून. आनी जे कॅबिनेटाक आमचे ते मंत्री आशिल्ले, आमदार आशिल्ले हे डिसिजन घेवपाक, तांकां हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आमचे पयलींचे आमदार बाब प्रकाश वेळीप एक्स एमएलए तांणी केपें जाल्यार बरें अशें म्हूण ताणें सांगलेलें आमकां. कळ्ळें. हांकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी दुसरें आतां केपें जाल्यार कित्याक बरें, कित्याक केप्यां सीएमाक आमी सगळें पटोवन दिलें. आनी दुसरें सीएमाक खबर आशिल्लें की केप्याक सीएमान
बस स्टँडाचे फाउंडेशन स्टोन घातिल्ले बस स्टँड जावचे म्हणून कृषी भवन जावचे म्हणून फाउंडेशन स्टोन घातिल्ले कळ्ळें पोलीस स्टेशन ऑलरेडी आसा ते आतां कंप्लीट जातले 3rd डिस्ट्रिक्ट डिक्लेअर जालें म्हणटरी तेंय जातलें कळ्ळें भाटांक म्युन्सिपाल्टीची बिल्डींग आसा ती आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट येवपाचो आसा तेंय आतां जातले ते सीएमाक खबर आशिल्लें की ह्या इलेक्शनाच्या पयलीं तेणें सगळीं फाउंडेशन स्टोन घातिल्लें हे सगळे डिपार्टमेंट ताका खबर आसा ही जातले म्हणून केप्यांक हे सगळे स्टडी करून सीएमान हे डिक्लेअर केले केपें इज अ हेडक्वॉर्टर्स अशें म्हणून आतां केपें म्युन्सिपालिटीच्या वयर 3rd आनी 4th फ्लोराचेर म्युन्सिपालिटी ऑफिस दिवपाक तयार आसा कलेक्टर ऑफिस करपाक कळ्ळें सो तेंय आमकां ऑपॉर्च्युनिटी आसा तर ही सगळी गडागड ऑफिसां आमची जातली म्युन्सिपालिटी तयार आसा कलेक्टर ऑफिस दिवपाक आनी पोलीस स्टेशन जातलें बस स्टँड जातलें कृषी भवन जातलें आर्किओलॉजी जातलें सीएमाक खबर आसा आनी हे बेगीन जावचें हांव सीएमा कडेन मागतां आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा